मेरे प्यारे परिवारजन, नमस्कार. नमस्कार म्हज्या प्रिय कुटुंबियानो. मन की बातच्या ऑगस्ट एपिसोडांत परत एक फावट तुमकां खूब उमेदीन येवकार. श्रावण म्हयन्यांत 2 फावटीं मन की बात कार्यावळ जाली अशें केन्ना जालां काय कितें तें याद ना, पूण हे खेपे तेंच घडटा. श्रावण म्हळ्यार महाशिवचो म्हयनो, उत्सव आनी उल्हासाचो म्हयनो. चंद्रयानाच्या यशाक लागून उत्सवाचें हें वातावरण जायत्या तरांनी वाडलां. चंद्रयान चंद्राचेर पावून 3 दिसां परस चड वेळ जाला. हें यश इतलें व्हडलें आसा की ताचे विशीं चर्चा करीत तितली उणी जाता. आयज तुमचे कडेन उलयतना एका पोन्न्या कवितेच्यो कांय ओळी याद जातात. आसमान से सिर उठाकर घने बादलों को चीर कर रोशनी का संकल्प ले, अभी तो सूरज उगा है. दृढ़ निश्चय के साथ चलकर हर मुश्किल को पार कर, घोर अंधेरे को मिटाने अभी तो सूरज उगा है. आसमां से सिर उठाकर घने बादलों को चीर कर, अभी तो सूरज उगा है. म्हज्या कुटुंबियानो, 23 ऑगस्टाक भारत आणि भारताच्या चंद्रयानान सिद्ध केला की चंद्राचेरूय कांय संकल्पाचो सूर्य उदेता. खंयचे परिस्थितींत जिखपाक सोदपी आनी खंयचे परिस्थितींत जिखप कळपी नव्या भारताच्या स्पिरिटचें प्रतीक जालां मिशन चंद्रयान. इश्टानो, ह्या मिशनांत एक आंग आशिल्लें ताचेर आयज तुमच्या सगळ्यां कडेन खास करून चर्चा करपाची आसा. तुमकां याद आसतली हे खेपे हांवें लाल किल्ल्यांतल्यान सांगिल्लें की आमी विमेन लेड डेव्हलपमेंट हाका राष्ट्रीय चरित्र म्हण घटमूट करपाक जाय. जंय बायलां शक्तीचें सामर्थ्य जोडटात थंय अशक्य गजाली शक्य करूं येतात. भारताची मिशन चंद्रयान ही लेगीत बायलां सत्तेची जिती देख आसा. ह्या पुराय चंद्रयान मिशनांत जायत्यो विमेन सायंटिस्ट आनी इंजिनियर्स थेट वांटेकार आशिल्ल्यो. वेगवेगळ्या सिस्टम्सच्यो प्रोजेक्ट डायरेक्टर, प्रोजेक्ट मॅनेजर अश्यो जायत्यो म्हत्वाच्यो जापसालदारक्यो तांणी हाताळ्यात. भारताच्यो धुवो आतां अनंत मानतात त्या अंतरिक्षाक लेगीत आव्हान दितात. जेन्ना एका देशाच्यो धुवो इतल्यो म्हत्वाकांक्षी जातात तेन्ना तो देश विकसीत जावपाक कोण आडावंक शकता. इश्टानो, आमी इतले उंच उड्डाण पुराय केल्ल्या कारणान आयज आमची सपनां व्हड आनी आमचे यत्नूय व्हड आसात. आमच्या शास्त्रज्ञां वांगडाच चंद्रयान 3च्या यशा खातीर हेर क्षेत्रांनी म्हत्वाची भुमिका साकारल्या. सगळे पार्ट्स आनी तंत्रीक गरजो पुराय करपाक जायत्या देशवासियांनी योगदान दिलां. सगळ्यांचो यत्न जालो तेन्ना येसूय मेळ्ळें. चंद्रयान 3चें हें सगळ्यांत व्हडलें यश आसा. फुडाराकूय आमच्या स्पेस सॅक्टरच्या सगळ्या यत्नांनी अशें असंख्य यश मेळटलें अशी कामना हांव करतां. म्हज्या कुटुंबियानो, सप्टेंबर म्हयनो भारताच्या तांकीचो साक्षी जावपाचो आसा. फुडल्या म्हयन्यांत जावपी G20 लिडर्स समीट खातीर भारत पुराय तयार आसा. ह्या कार्यावळींत वांटो घेवंक 40 देशांचे मुखेली आनी जायत्यो ग्लोबल ऑर्गनायझेशन राजधानी दिल्लींत येत आसात. G20 शिखर सभेच्या इतिहासांत हो आतां मेरेनचो सगळ्यांत व्हडलो वांटो आसतलो. प्रेसिडेन्सीच्या काळांत भारतान G20 हो चड इन्क्लुझिव्ह फोरम केला. आफ्रिकन युनियनूय भारताच्या आमंत्रणान G20 संघांत सामील जालो आनी आफ्रिकेंतल्या लोकांचो आवाज संवसारांतल्या ह्या म्हत्वाच्या प्लॅटफॉर्मचेर पावलो. इश्टानो, फाटल्या वर्सा बालींत भारतान G20 संघटनेचें अध्यक्षपद घेतले उपरांत इतलें घडलां जें आमकां अभिमानान भरता. दिल्लींतल्या व्हडल्या कार्यावळींच्या परंपरेसावन पयस वचून आमी ती वेगवेगळ्या शारांनी व्हेली. देशांतल्या 60 शारांनी हाचे संबंदीत सुमार 200 बसका घडोवन हाडल्यो. G20 प्रतिनिधी जंय गेले थंय लोकांनी तांकां उमेदीन येवकार दिलो. आमच्या देशाची डायव्हर्सिटी आनी आमची व्हायब्रंट डेमोक्रेसी पळोवन हे प्रतिनिधी खूब प्रभावीत जाले. भारतांत इतली शक्यताय आसा हें तांकांय कळ्ळें.
इश्टानो, G20चे आमची प्रेसिडेन्सी ही एक लोक प्रेसिडेन्सी आसा जातूंत भौशीक सहभागाची भावना सगळ्यांत मुखार आसा. G20च्या 11 एंगेजमेंट गटां मदीं एकेडमिया, सिव्हिल सोसायटी, तरणाटे, बायलो, आमचे संसद सदस्य, आंत्रप्रनर्स आणि अर्बन ॲडमिनिस्ट्रेशन कडेन संबंधित लोकांनी म्हत्वाची भूमिका साकारली. हे संबंधी देशभरांत घडोवन हाडिल्ल्या कार्यावळींत वेगवेगळ्या तरेन 1.5 कोटी परस चड लोकांचो संबंद आयलो. भौशीक सहभागाच्या आमच्या ह्या यत्नांत फकत एक न्हय जाल्यार 2 संवसारीक विक्रमूय तयार जाल्यात. वाराणसींत जाल्ल्या G20 क्विजांत 800 शाळांतल्या 1,25,000 विद्यार्थ्यांनी वांटो घेतलो हो संवसारीक नवो विक्रम जालो. त्याच वेळार लंबानी कारागिरांनी विक्रम केला. सुमार 1,800 युनिक पॅचांचो अद्भुत कलेक्शन तयार करून 450 कारागिरांनी आपली कुशळटाय आनी क्राफ्ट्समनशीप दाखयल्या. G20च्या दरेका प्रतिनिधीक आमच्या देशाची आर्टिस्टीक डायवर्सिटी पळोवन अजाप जालें. अशीच एक अद्भुत कार्यावळ सुरतांत आयोजीत जाली. थंय जाल्ल्या साडी वॉकथॉन कार्यावळींत 15 राज्यांतल्या 15,000 बायलांनी वांटो घेतलो. ह्या कार्यक्रमाक लागून सुरताच्या टेक्स्टायल इंडस्ट्रीक चालना मेळ्ळीच, व्होकल फॉर लोकल हाकाय चालना मेळ्ळी आनी लोकल खातीर ग्लोबल जावपाकूय वाट मेकळी जाली. श्रीनगरांत जाल्ल्या G20 बसके उपरांत काश्मीरांतल्यान येवपी पर्यटकांचो आंकडो व्हड प्रमाणांत वाडला. आमी सगळ्या देशांतल्या लोकांक सांगपाक सोदता की आमी सगळे मेळून G20 परिशद यशस्वी करुया आनी देशाची प्रतिश्ठा वाडोवया. म्हज्या कुटुंबियांनो, मन की बात ह्या एपिसोडांत आमी खूबदां आमच्या तरणाट्या पिळगेच्या क्षमतायेचेर भासाभास करतात. आयज खेळ हो एक वाठार जंय आमचे तरणाटे सतत नवे नवे यश मेळयतात. आयज मन की बात मदीं हांव उलयतां अशा एका टुर्नामेंट विशीं जंय हालींच आमच्या खेळगड्यांनी देशाचें नांव व्हड केलां. कांय दिसां आदीं चीनांत वर्ल्ड युनिव्हर्सिटी गेम्स जाल्ली. ह्या खेळांत भारताची बेस्ट एवर परफॉर्मन्स हे खेप आशिल्ली. आमच्या खेळगड्यांक वट्ट 26 पदकां मेळ्ळी. तातूंत 11 भांगरा पदकां आशिल्लीं. 1959 सावन आयज मेरेन जितली वर्ल्ड युनिव्हर्सिटी गेम्स जाली तातूंतली सगळीं जिखिल्लीं पदकां जोडल्यार हो आंकडो फकत 18 मेरेन पावता हें तुमकां कळटकच खोशी जातली. इतले दशकांत फकत 18 जाल्यार हे खेपे आमच्या खेळगड्यांक 26 पदकां मेळ्ळीं. देखून वर्ल्ड युनिव्हर्सिटी गेम्स भितर पदकां मेळिल्ले कांय तरणाटे खेळगडे विद्यार्थी सध्या म्हजे कडेन फोन लायनीचेर जोडिल्ले आसात. पयलीं तांचे विशीं सांगतां. UPच्या प्रगती हिणें आर्चरी भितर पदक मेळयलां. आसामांत रावपी आमलान हाणें एथलेटिक्सांत पदक मेळयलां. UPच्या प्रियंकान रेस वॉकांत पदक मेळयलां. महाराष्ट्रांतल्या अभिदन्यान शुटिंगांत पदक मेळयलां. नमस्कार म्हज्या प्रिय तरणाट्या खेळगड्यांनो. नमस्कार सर. तुमचे कडेन उलयल्या उपरांत म्हाका खूब बरें दिसता. सगळ्यांत आदीं भारताच्या युनिव्हर्सिटींतल्यान सिलेक्ट केल्ली टीम, तुमी लोकांनी भारताच्या नांवाक वैभव हाडलां देखून तुमकां सगळ्यांक परबीं. वर्ल्ड युनिव्हर्सिटी गेम्स सर्तींतल्या तुमच्या कामगिरीन तुमी दरेका देशांतल्या मनशाक अभिमान मेळोवन दिला देखून सगळ्यांत पयलीं हांव तुमकां खूब परबीं दितां. प्रगती, हांव तुजे कडेन हें संभाशण सुरू करतां. सगळ्यांत पयलीं सांगात, तुमी 2 पदकां जिखून हांगाच्यान भायर सरतना तुमकां कितें दिसलें आनी इतलें व्हडलें जैत मेळोवन तुमकां कशें दिसता? सर, म्हाका खूब प्रावड दिसतालें. म्हाका इतलें बरें दिसतालें की हांव म्हज्या देशाचो ध्वज इतलो उंच उबारून हांगा आयलें की एकदां गोल्ड फायटांत पावलें तो हारलो देखून रिग्रेट जालो. पूण दुसरे खेपे आतां कितेंय घडलें जाल्यार तें सकयल देंवचें ना अशें म्हज्या मनांत आशिल्लें. दरेक परिस्थितींत ताका सगळ्यांत उंचेल्या पांवड्यार ल्हारावपाचोच. लास्ट फायट जेन्ना हांव जिखली तेन्ना
आमी त्याच पोडियमचेर खूब बरे तरेन सेलिब्रेट केलो. तो मोमेंट खूब बरो आशिल्लो. म्हाका इतलें प्रावड दिसलें की ताची मेजणी करपाक शकना. प्रगती, तुमकां फिजिकली व्हड समस्या येताली, तातूंतल्यान तुमी भायर आयल्यो. हें देशांतल्या तरणाट्यां खातीर एक व्हड इन्स्पिरेशन. तुमकां कितें जाल्लें? सर, 5 मे 2020 ह्या दिसा म्हाका ब्रेन हॅमरेज जाल्लें. हांव व्हेंटिलेटराचेर आशिल्ली. हांव जियेतली काय ना हाची कन्फर्मेशन नाशिल्ली आनी जियेली जाल्यार तरी कशी जियेतली. पूण म्हाका भितरल्यान धैर्य आशिल्लें की म्हाका परत ग्रावंडाचेर उबें रावचें आसा, एरो चलोवचो आसा. म्हजो जीव वाटावला ते फाटल्यान सगळ्यांत व्हड देवाचो हात, मागीर दोतोर, मागीर आर्चरी. आमलानय आमचे वांगडा आसा. आमलान, तुका एथलेटिक्सांत इतली आवड कशी डेव्हलप जाली तें सांग. हय, नमस्कार सर. नमस्कार, नमस्कार. सर, पयलीं एथलेटिक्सांत चड रुची नाशिल्ली. पयलीं आमी फुटबॉलांत चड आशिल्ले. पूण म्हज्या भावाच्या एका इश्टान म्हाका सांगलें की आमलान, तुवें एथलेटिक्स भितर सर्ती भितर खातीर वचचें. देखून म्हाका दिसलें म्हणून पयलेच खेपे स्टेट मीट खेळ्ळो तेन्ना तातूंत हारलो. देखून म्हाका हार आवडली ना. देखून अशें करता करता हांव एथलेटिक्सांत पावलो. मागीर ल्हव ल्हव अशें आतां मजा येवपाक लागल्या. म्हणजे अशीच म्हजी आवड वाडली. आमलान, सांगात तुमी चड करून खंय प्रॅक्टीस करताले? चड करून हांवें हैदराबादांत प्रॅक्टीस केल्या, साई रेड्डी सर हांचे अंडर. मागीर ते उपरांत भुवनेश्वरांत शिफ्ट जालें आनी थंयच्यान हांव प्रोफेशनली स्टार्ट जालो सर. बरें आसा. प्रियांकाय आमचे वांगडा आसा. प्रियांका, तूं 20 किलोमीटर रेस वॉक पंगडाचो भाग आशिल्लें. आयज सगळो देश तुमचें आयकता आनी तांकां ह्या खेळा विशीं आयकुपाक सोदता. हाचे खातीर कसली कुशळटाय जाय तें तुमी सांगात. आनी तुमची कारकीर्द खंयच्यान खंय पावल्या? म्हज्या सारकिल्ल्या इव्हेंटांत तें खूब टफ आसता, कारण आमचे कडेन 5 जज आसतात. आमी पळून गेले तरी आमकां भायर काडटले, वा आमी मातशे रस्त्यार देंवले, उडी मारली तरी आमकां भायर काडटले, वा आमी धोपरां बावगयल्यार लेगीत आमकां भायर काडटात. आनी म्हाका शिटकावणी लेगीत दिली. ते उपरांत हांवें म्हजी गती इतली नियंत्रीत केली की खंय तरी हांगाच्यान तरी टीम मॅडल जिखचें आसा. कारण आमी हांगा देशा खातीर आयल्यात आनी आमकां रित्या हातान वचप ना. हय. आनी बापूय, भाव हेर सगळे बरे आसात न्हय? हय सर, सगळे बरे आसात. हांव सगळ्यांक सांगता की तुमी आमकां इतले प्रेरीत करतात. खरेंच सर, म्हाका खूब बरें दिसता, कारण भारतांत वर्ल्ड युनिव्हर्सिटी सारख्या खेळाक चड मागणी लेगीत ना. पूण आतां ह्या खेळांत आमकां इतलो तेंको मेळटा, ताचोय अर्थ आमी ट्वीट पळयतात की सगळेच ट्वीट करतात आमी इतलीं पदकां जिखल्यांत, देखून ऑलिंपिक सारकें. हें सगळें इतलो बूस्ट मेळटा, हें खूब बरें दिसता. प्रियंका, म्हजे वतीन परबीं. तुमी व्हड नांव केलां. चलात आतां अभिदन्या कडेन उलोवया. नमस्कार सर. अभिदन्या, तुज्या विशीं सांग. सर, हांव कोल्हापूर प्रॉपर महाराष्ट्राचें. हांव शुटिंगांत 25 मीटर स्पोर्ट्स पिस्तूल आनी 10 मीटर एअर पिस्टल अशे दोनूय इव्हेंट करतां. म्हजे आवय बापूय दोगूय हायस्कुलांत शिक्षक. देखून हांवें 2015 वर्सा शूटिंग सुरू केलें. शूटिंग सुरू करतना कोल्हापुरांत इतली सुविधा उपलब्ध नाशिल्ली. वडगांव सावन कोल्हापूर बशीन वचपाक 1.5 वर लागता. मागीर परत येवपाक 1.5 वर लागता आनी 4 वरां प्रशिक्षण. म्हणून अशें 6-7 वरां तर येवपा वचपाक आनी प्रशिक्षणाक वतालीं. म्हणून हांव म्हजी शाळाय चुकताली. मागीर मम्मी पप्पा म्हणटाली की एक गजाल कर, आमी तुका शेनवारा आयतारा शूटिंग रेंजांत व्हरता आनी उरिल्लो वेळ तूं हेर खेळ करत. म्हणटकीच भुरगेपणांत हांव खूब खेळ खेळटालें, कारण म्हज्या दोगांय आवय बापायक खेळा विशीं खूब आवड आशिल्ली. पूण तांकां कांयच करपाक मेळनाशिल्लें. अर्थीक आदार इतलो नाशिल्लो आनी तितली म्हायती नाशिल्ली. देखून म्हज्या आवयचें
एक व्हड सपन आशिल्लें की देशाचें प्रतिनिधित्व करपाचें आनी मागीर देशा खातीर पदक जिखपाचें. तांचें सपन पुराय करपाक ल्हानपणा सावन हांवें खेळांत खूब रुची घेतली आनी मागीर तायक्वॉन्डोय केला. तातूंतूय हांव ब्लॅक बेल्ट आनी बॉक्सिंग, जुडो, फेन्सिंग आनी डिस्कस थ्रो सारकिले जायते खेळ करून 2015त हांव शुटिंगाक आयलें. मागीर हांवें 2-3 वर्सां खूब संघर्श केलो आनी पयलेच खेपे मलेशियांत युनिव्हर्सिटी चॅम्पियनशिपा खातीर निवड जाली आनी तातूंत म्हाका कांस्य पदक मेळ्ळें. देखून प्रत्यक्षांत थंयच्यान म्हाका पुश मेळ्ळो. मागीर म्हज्या शाळेन शुटींग रेंज तयार केली. मागीर हांव थंय प्रशिक्षण घेतालें आनी मागीर तांणी म्हाका प्रशिक्षणाक पुण्यांत धाडलें. तर हांगा गगन नारंग स्पोर्ट्स फावंडेशन म्हळ्यार गन फॉर ग्लोरी म्हणून आसा. हांव ताचे खाला प्रशिक्षण घेतां. आतां गगन सरान म्हाका खूब आदार दिला आनी म्हज्या खेळा खातीर म्हाका प्रोत्साहन दिलां. बरें, तुमकां चारूय जाणांक म्हाका कितेंय सांगपाचें आसल्यार सांगात. प्रगती आसूं, अम्लान आसूं, प्रियंका आसूं, अभिदन्या आसूं, तुमी सगळे म्हजे कडेन जोडिल्ले आसात. देखून तुमकां कितेंय सांगपाचें आसल्यार हांव नक्कीच आयकतलों. सर, म्हाका एक प्रस्न आसा सर. हय, तुमकां खंयचो खेळ चड आवडटा सर? खेळाच्या संवसारांत भारतान खूब फुलपाक जाय आनी ताका लागून हांव ह्या गजालींचो खूब प्रचार करतां. पूण हॉकी, फुटबॉल, कबड्डी, खो-खो हे आमच्या जमनी कडेन संबंदीत खेळ. हातूंत आमी फाटीं उरूंक फावना आनी आमचे लोक आर्चरी भितर बरें काम करतात, शुटींग भितर बरें काम करतात हें म्हाका दिसता. आनी दुसरें म्हळ्यार आमच्या तरणाट्यां भितर आनी आमच्या कुटुंबांत लेगीत खेळां विशीं जी भावना पयलीं आशिल्ली ती आतां ना हें हांव पळयतां. पयलीं भुरगो खेळपाक वतालो तेन्ना ताका आडायताले आनी आतां खूब कितें बदल्लां. आनी तुमी लोकांनी जें यश मेळयलां तें सगळ्या कुटुंबांक प्रेरीत करता. दर एका खेळांत आमचीं भुरगीं वतात थंय देशा खातीर कितें तरी करून परत येतात आनी ह्यो खबरो आयज देशांत दाखयतात, सांगतात आनी शाळा महाविद्यालयांनी चर्चा करतात. चलात, म्हाका खूब बरें दिसलें. तुमकां सगळ्यांक म्हजे वटेनच्यान खूब खूब परबीं. तुमकां खूब आभार. थँक्यू सर. धन्यवाद. नमस्कार. म्हज्या कुटुंबियांनो, हे खेपे 15 ऑगस्टाक देशांत सबका प्रयास ची शक्त दिसली. सगळ्या देशांतल्या लोकांच्या यत्नांक लागून हर घर तिरंगा अभियान प्रत्यक्षांत हर मन तिरंगा अभियान जालें. हे मोहिमेक जायते विक्रमूय जाले. देशांतल्या लोकांनी कोट्यांनी तिरंगे विकते घेतले. 1.5 लाख टपाल खात्या वरवीं सुमार 1.5 कोटी तिरंगे विकले. हाका लागून आमच्या कामगारांक, विणकरांक आनी खास करून बायलांकूय शेकड्यांनी कोटी रुपया मेळ्ळ्यात. हे खेपे देशांतल्या लोकांनी तिरंग्या वांगडा सेल्फी पोस्ट करपाचो नवो विक्रम तयार केला. फाटल्या वर्सा 15 ऑगस्ट मेरेन सुमार 5 कोटी लोकांनी तिरंग्या वांगडा सेल्फी पोस्ट केल्ली. अंदू हो आंकडोय 10 कोटी पार जाला. इश्टानो, सध्या देशभक्तीची भावना उजवाडावपाची मेरी माटी मेरा देश ही मोहीम देशांत पुरायपणान सुरू आसा. सप्टेंबर म्हयन्यांत देशांतल्या दरेका गांवांतल्या दरेका घरांतल्यान माती एकठांय करपाची मोहीम सुरू जातली. देशाची पवित्र माती हजारांनी अमृत कलशांनी सांठोवन दवरतले. ऑक्टोबराच्या निमणे कडेन अमृत कलश यात्रा करून हजारांनी लोक देशाची राजधानी दिल्लींत पावतले. फकत ह्या मातयेंतल्यान दिल्लींत अमृत वाटिका बांदतले. म्हाका खात्री आसा दरेका देशवासियाच्या यत्नाक लागून ही मोहीम यशस्वी जातली. म्हज्या कुटुंबियांनो, हे खेपे म्हाका संस्कृत भाशेंतल्यान जायतीं पत्रां मेळ्ळ्यात. हाचें कारण म्हळ्यार श्रावण म्हयन्याची पुनव. हे तारखेक संवसारीक संस्कृत दीस मनयतात. सर्वेभ्यः विश्व संस्कृत दिवसस्य हार्द्य शुभकामनाः. तुमकां सगळ्यांक
संसारीक संस्कृत दिसाची खूप खूप परबी. संस्कृत ही संवसारांतली एक पोन्नी भास आसा हें आमी सगळ्यांक खबर आसा. ताका जायत्या आर्विल्ल्या भाशांची आवय अशें म्हणटात. पुर्विल्लेपणा वांगडाच संस्कृत भाशेची शास्त्रीयता आनी व्याकरणाची नामनां आसात. भारताचें कितलेशेच पुर्विल्लें गिन्यान हजारांनी वर्सां संस्कृत भाशेंत तिगून उरलां. योग, आयुर्वेद, तत्वगिन्यान ह्या विशयांचेर संशोधन करपी लोक आतां चडांत चड संस्कृत शिकपाक लागल्यात. तशेंच जायत्यो संस्था हे दिशेन खूब बरें काम करतात. देखीक संस्कृत प्रमोशन फाउंडेशन योग खातीर संस्कृत, आयुर्वेदा खातीर संस्कृत आनी बौध्द धर्मा खातीर संस्कृत अशे जायते अभ्यासक्रम चलयता. संस्कृत भारती लोकांक संस्कृत शिकोवपाची मोहीम चलयता. हातूंत तुमी 10 दिसांच्या संस्कृत संवाद शिबिरांत वांटो घेवंक शकतात. आयज लोकां मदीं संस्कृत विशीं जागृताय आनी अभिमान वाडला म्हूण खोशी जाता. हाचे फाटल्यान फाटल्या वर्सांनी देशाचें खाशेलें योगदान आसा. देखीक 2020 वर्सा 3 संस्कृत डीम्ड युनिव्हर्सिटी केंद्रीय विद्यापीठ केल्यात. तशेंच वेगवेगळ्या शारांनी संस्कृत विद्यापीठांची जायतीं महाविद्यालयां आनी संस्था चलतात. IIT, IIM ह्या सारक्या संस्थांनी संस्कृत केंद्रां खूब लोकप्रिय जावपाक लागल्यात. इश्टानो, जायते फावटी तुमी एक गजाल अणभवल्या आसतली. मुळां कडेन जोडपाक, आमच्या संस्कृताये कडेन जोडपाक, आमची परंपरा खूब बळिश्ट करपाचें माध्यम म्हळ्यार आमची आवय भास. जेन्ना आमी आमच्या आवय भाशे कडेन जोडटात तेन्ना आमी आमच्या संस्कृताये कडेन जोडप स्वाभावीक. आमी आमचे संस्कृताये कडेन जोडटात, आमच्या परंपरे कडेन जोडटात, आमच्या पुर्विल्ल्या वैभवाक जोडटात. तेच प्रमाण भारतांत दुसरी आवय भास म्हळ्यार वैभवशाली तेलुगू भास. 29 ऑगस्ट तेलुगू दीस म्हूण मनयतले. अंदरिकी तेलुगू भाषा दिनोत्सव शुभाकांक्षलू. तेलुगू दिसा निमतान तुमकां सगळ्यांक खूब खूब परबी. तेलुगू भाशेच्या साहित्यांत आनी दायजांत भारतीय संस्कृतायेची जायतीं अमुल्य रत्नां लिपून आसात. तेलुगूच्या ह्या दायजाचो लाव पुराय देशाक मेळचो हे खातीरूय जायते यत्न सुरू आसात. म्हज्या कुटुंबियांनो, आमी मन की बातच्या जायत्या एपिसोडांनी पर्यटनाचेर उलयल्यात. गजाली वा सुवाती व्यक्तिगतपणान पळोवप, समजून घेवप आनी कांय खिणां जियेवप एक वेगळो अणभव दिता. कोणेंय दर्याचें कितलेंय वर्णन केलें तरी दर्या पळयल्या बगर ताची विशालताय आमकां जाणवना. कितलेय हिमालयाचेर उलयले तरी हिमालय पळयल्या बगर ताची सोबीतकाय आमी मोलावंक शकनात. देखूनच हांव तुमकां सगळ्यांक खूबदां आवाहन करतां की जेन्ना जेन्ना संद मेळटा तेन्ना आमच्या देशाची सोबीतकाय आनी विविधताय पळोवपाक वचूंक जाय. जायते फावटी आमकां आनीक एक गजालूय दिसता. जर आमी संवसाराच्या दरेका कोनशाक पळयलें तरी पूण आमच्याच शारांतल्या वा राज्यांतल्या जायत्या उत्कृश्ट सुवातींची आनी गजालींची आमकां खबर आसना. जायते फावटी अशें घडटा की लोकांक आपल्याच शारांतल्या इतिहासीक थळां विशीं चड खबर आसना. धनपालजी कडेनूय अशें कितें तरी घडलें. धनपालजी पयलीं बेंगलुरूच्या येरादारी कार्यालयांत ड्रायव्हर म्हणून काम करताले. सुमार 17 वर्सां आदीं तांकां सायटसींग विंगांत ही जापसालदारकी मेळ्ळी. आतां बेंगलुरू दर्शनी ह्या नांवान लोकांक तें कळटा. धनपालजी पर्यटकांक शाराच्या वेगवेगळ्या पर्यटन थळांनी व्हरताले. अशेच एके भोंवडेर एका पर्यटकान तांकां विचारलें, बेंगळुरूंत टँकाक सेंकी-टांक कित्याक म्हणटात? आपल्या कडेन जाप ना देखून तांकां खूब वायट दिसलें. अशे परिस्थितींत तांणी स्वताचें गिन्यान वाडोवपाचेर लक्ष केंद्रीत केलें. आपलें दायज जाणून घेवपाचे आवडींत तांकां जायते फातर आनी शिलालेख मेळ्ळे. धनपालजीचें मन ह्या ग्रंथांत इतलें गुंथिल्लें की तांणी एपिग्राफी म्हळ्यार शिलालेखांकडेन संबंदीत विशयांतलो डिप्लोमा लेगीत केलो. आतां ते निवृत्त जाल्यात तरी बेंगळुरूचो इतिहास सोदून काडपाची आवड अजूनय जिती आसा. इश्टानो, ब्रायन डी खारप्रन हांचे विशीं सांगपाक खूब खोस जाता.
मेघालयांत रावपी आनी तांकां स्पेलोलॉजीची व्हड आवड आसा. सादे भाशेंत ताचो अर्थ लेण्यांचो अभ्यास. वर्सां आदीं तांणी जायतीं कथा पुस्तकां वाचतना ताची आवड निर्माण जाली. 1964 वर्सा तांणी शाळेंतल्या भुरगेपणांत पयलीं संशोधन केलें. 1990 वर्सा तांणी आपल्या इश्टां वांगडा एक संघटना स्थापन केली आनी तातूंतल्यान तांकां मेघालयाच्या अज्ञात लेण्यांची म्हायती मेळपाक लागली. थोड्याच काळा भितर तांणी आपल्या पंगडा बरोबर मेघालयांतल्या 1700 परस चड लेण्यांचो सोद लायलो आनी राज्याक संवसारीक लेणी नकाशाचेर हाडलें. भारतांतली कांय लांब आनी खोल लेणी मेघालयांत आसात. ब्रायनजी आनी तांच्या पंगडान लेण्यांतल्या मोन जातींचेर दस्तावेजीकरण केलां, म्हळ्यार लेण्यांतले जे प्राणी जे संवसारांत हेर खंयच मेळनात. ह्या पुराय पंगडाच्या यत्नांची हांव तोखणाय करतां. तशेंच मेघालयच्या लेण्यांक भेट दिवपाची येवजण करची अशें आवाहन करतां. म्हज्या कुटुंबियांनो, तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की डेरी सॅक्टर हो आमच्या देशांतलो एक म्हत्वाचो सॅक्टर. आमच्या आवय भयणींच्या जिवितांत व्हड बदल घडोवन हाडपाक ताणें खूब म्हत्वाचो वांटो घेतला. फकत कांय दिसां आदीं गुजरातच्या बनास डेरीच्या एका उपक्रमाची म्हायती मेळ्ळी. बनास डेरी हो आशियांतलो सगळ्यांत व्हड डेरी मानतात. सरासरी दर दिसा हांगा 75 लाख लिटर दुदाची प्रक्रिया जाता. हाचे उपरांत हेर राज्यांनी तें धाडटात. हेर राज्यांनी दुदाची वेळार पुरवण जावची हे खातीर आतां मेरेन टँकर वा दुदाच्यो रेल्वे गाडयो हांचो आदार घेताले. पूण हातूंतय उणी आव्हानां नाशिल्लीं. पयलें म्हळ्यार लोडिंग आनी अनलोडिंग करपाक खूब वेळ लागतालो आनी केन्ना केन्ना तातूंत दूद लेगीत इबाडटालें. ही समस्या पयस करपा खातीर भारतीय रेल्वेन एक नवो प्रयोग सुरू केलो. हातूंत रेल्वेन पाळणपूर सावन नवी रेवारी मेरेन ट्रक ऑन ट्रॅक सुविधा सुरू केली. दुदाचे ट्रक थेट रेल्वेचेर चडयतात, म्हळ्यार येरादारीचो मुखेल प्रस्न हाका लागून पयस जाला. ट्रक ऑन ट्रॅकचो परिणाम खूब समाधानकारक जाला. पयलीं जें दूद पावपाक 30 वरां लागतालीं तें आतां अर्द्या परस उण्या वेळांत पावपाक लागलां. हाका लागून जंय इंधनाक लागून जावपी प्रदूशण थांबलां, थंयच इंधन खर्चूय वाटावपाक लागला. ट्रक चालकांकूय हाचो खूब फायदो जाला. तांचें जिवीत सोंपें जालां. इश्टांनो, आयज आमची डेरी सामुहीक यत्नाक लागून आधुनीक विचारसरणीन मुखार वता. बनास डेरीन पर्यावरण संरक्षणाच्या दिशेन एक पावल फुडें कशें व्हेलां तें सीड बॉल वृक्षारोपण मोहिमेक लागून कळटा. वाराणसी दूद संघ आमच्या दूदकारांची येणावळ वाडोवपा खातीर शेण वेवस्थापनाचेर वावुरता. केरळांतल्या मलाबार मिल्क युनियन डेरीचोय यत्न खूब वेगळो आसा. जनावरांच्या रोगांचेर उपचार करपा खातीर आयुर्वेदीक वखदां तयार करपाच्या वावरांत ती वावुरता. इश्टांनो, आयज डेरी आपणावन विविधताय हाडपी जायते लोक आसात. राजस्थानांतल्या कोटा शारांत दुग्धशाळा चलोवपी अमनप्रीत सिंगाची तुमकां खबर आसूंक जाय. दुदा वांगडाच तांणी बायोगॅसाचेरूय भर दिलो आनी 2 बायोगॅस प्लांट स्थापन केले. हाका लागून तांचो वीज खर्च सुमार 70% उणो जाला. तांचो हो यत्न देशभरांतल्या दूद शेतकारांक प्रेरणा दिता. आयज जायत्यो व्हड डेरी बायोगॅसाचेर लक्ष केंद्रीत करतात. अशे प्रकारचे कम्युनिटी ड्रिवन व्हॅल्यू एडिशन खूब रोमांचक आसा. देशभरांत अशे प्रवाह चालूच उरतले हाची म्हाका खात्री आसा. म्हज्या कुटुंबियांनो, आयच्या मन की बात मदीं इतलेंच. आतां उत्सवांचोय हंगाम आयला. तुमकां सगळ्यांक आदींच रक्षाबंधनाची परबीं. उत्सवाच्या वेळार आमकां व्होकल फॉर लोकल हो मंत्र याद दवरचो पडटा. आत्मनिर्भर भारत ही मोहीम दरेका देशवासियाची स्वताची मोहीम आसा. आनी जेन्ना उत्सवाचें वातावरण आसता तेन्ना आमच्या भावार्थाच्यो सुवाती आनी ताचे भोंवतणचो वाठार निवळ दवरचो पडटा. सदां खातीर. फुडले फावट परत मन की बात आसतली. कांय नवे विशय घेवन आमी मेळटले. देशांतल्या लोकांचे कांय नवे यत्न आनी तांच्या यशस्वीपणाचेर आमी भासाभास करतले.
तो मेरेन म्हाका निरोप दिवचो. खूब खूब धन्यवाद. नमस्कार. बहुत बहुत धन्यवाद. नमस्कार.